कुर्साची वाट म्हळ्यार कितें? ह्या देव मंदिरांत सर्व संगी मेळून कुर्सवटेची 14 तेसावां नियाळून जेजूचे कश्ट अनुभव करचे, या मोरयेचें दूख हाळू करचें, या जुदेवा संगी मेळून जेजूच्यो खेबडाव्यो करच्यो आनी निंदा उसारचें, या शिपायां संगी मेळून जेजूक कोरड्यांनी मारचें, खिणावचें, विणगो करचें, या जेरुसलेमच्या स्त्रिया संगी मेळून विलाप करचें. वय मोगाच्यानो, तर कुर्साची वाट म्हळ्यार कितें? एक घडीभर माऊन रावन नियाळ करया. हे फकत एक देवासाव न्ही, बगार हे आमचे क्रिस्तांव जिवीत जावन आसा. जेजूक ह्या कुर्साच्या वाटेर जुदेव लोकांतां अपमान, निंदा आनी उपकारपण सोसूंक मेळ्ळें. शिपायांच्या हातांत कोरड्याचे मार कैजय पडले. आंगार कितेंच मुस्तायकी नासतना विणगो रावजय पडले. कैद्यांनी ववोवच्या तसलो भरादीक खुरीस ववेचे पडलो, मात्र न्ही, त्या कुर्सार आपणाकच खिळावन ताणें मोराजय पडले. हे सर्व कश्ट सोंसेजय पडले. हे आमी नियाळतना आमकां भोगता की आमच्या जिविताचें पयन हेच बरी जावन आसा. आमकांय सबारकां अपमान, निंदा सोसूंक मेळटात. आमचे कश्ट दूख, पिडाशिडा सोंसेजय पडटा. सबार पोवटी आमी थकता, सलवता. हे जिवीतच नाका म्हणून आमकां भोगता. तर एक दिश्ट कुर्साक खांद दिवन काल्वरीची वाट सोंपोवच्या जेजूचेर आमी कुर्सोवया. आमकां धैर्य मेळटलें. धैर्य ताचे सारकें बापाचे कुशेक खालतीमान घालून आनी ताचे संगी मरोवन ससान जिविताक उतरो. तर मोगाच्यानो, ही कुर्साची वाट भोव अर्थभरीत रितीन आमी नियाळया. आमच्या जिविताचो उद्देश आमी समजून घेवया. आमच्या जिविताच्या पयणाक आमी प्रेरण जोडून घेवया. जरी तुका चडवून दारा, जरी तुका कुर्साचे जेजूच्या, जरी तुका चडवून दारा, जरी तुका कुर्साचे जेजूच्या. तुझा नासाय मूळ मोगानी स्वातंत्र्याचे प्रकाश घासन मनशांचे सतावो वाटचो तेल्यांचे. जय तुका सोडवून दारा, जय तुका कुर्सा जेजूच्या, जय तुका सोडवून दारा, जय तुका कुर्सा जेजूच्या. पावतून सरगरचे वोंता दृढ कर तो तांकां कोरपे. तो आमची निस्बाचावे सरबरवो सोयेचिन्ये. जय तुका सोडवून दारा,
जय तुका कुर्सा जेजू पयलेच ते सावन जेजूक मरणाचे फर्मान दितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता. नियाळ येसुम्या, तुजो सोडून दा सुमी जेजू एका कैद्या बरी सुदैवा लोकां मुखार उबो आसा. जेरबनाच्या मारा वरवीं रक्ताचो वाळ वाळोवन नित्रांनी तो जाला. कूड सगळी गायांनी पापसल्या माथ्यार कांट्याचो मुकुट जुदे लोकां निंदा अकमान. लोकांन आपणाचे मरणाचे फर्मान वाचतना कितलें दूख ताका भोगलें ना जावेत. जाल्यार तो तांचेर अपराध मांडिना, तांचे विरोध झुजाना. बगा देवाच्या कुशेकाल काल जावन सगळोच मावन रावता. आमच्या जिणेंत आमकां तिरस्कार निंदा भोगूंक मेळ्ळ्या वेळार आमी कितें करता? हेरांनी आमकां अन्याय केल्ल्या वेळार आमी कितें करता? झुजता, कोर्टेची मेठां सरता, एकाक 2 पाटी दिता आनी थोडे फावटी पेल्याचो जीव काडूंक तयार. आमी केल्ल्या असल्या सर कर्तुवांक ह्या वेळार जेजू लागीं आमी बोगसाने मागया. मोगाळा जेजू, आमच्या जिवितांत आमकां पेल्यातान कश्ट मेळिल्ल्या वेळार, निंदा तिरस्कार अवमर्यादाय भोगूंक मेळिल्ल्या वेळार तुजी कालतेपण नियाळून तुजे सारके सोंसणीकाय मावून रावूंक गस आसची कृपा आमकां लाबय. सोम्या काकूत आमची कर. सै गाय म्हज्या काळजान कुर्सार मेल्ल्या जेजूचो. गीत संको 1. देवा दयाळ काकुर्तेच्या बोगस बापा मोगाच्या बापोय म्हणून आडवर नाका भुरग्यांक तुज्या सोडनाका. ये जेजू हांव काकळूत मागता दितोलोय म्हूण पातयेता. सरमोजी पात कांवकां टाळटा आयच्यान ती सकट सांटा. ये जेजू हांव काकळूत मागता दितोलोय म्हूण पातयेता. सरमोजी पात कांवकां टाळटा आयच्यान ती सकट सांटा. दुसरेंच तेसांव जेजूच्या कांद्यार कुरीस दितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता. नियाळ ए मनशा, तुज्या सुम्या जेजू क्रिस्तान अकमानाचो कुरीस आपणाच्या खांद्यार घेतिल्ली ती पवित्र घडी. पिंत्राय तें रूपणे तुज्या दोळ्या मुखार. सर्ग आनी संवसाराचो राय तो, पूण आतां फकत एक कैद्या बरी कुर्साच्या मरणाक बली जाता. म्हज्या आनी तुज्या सोडवणे पासत एक निरापराधी शेळी जाता. कसलेंच विरोध तो दाखयना. माऊनपणी बापाचे कुशेक खाल जाता आनी मोगान तो कुरीस स्विकार करता. हांव आनी तूं आमच्या जिणेंत असले कश्ट आयिल्ल्या वेळार कितें करता? आमी चिंतून पळयवया. झगड्याक मुखार सरता. राग, हगे, द्वेश
अपकार मोतीन दवरता साबार पोवटी त्या जुदेवा बरी आमी जावचें नाका. हेरांक कोश्टोवचें, तांचेर अत्याचार जुलूम चलोवचें, आमच्याच घरांनी सयत आमच्या मोगांच्यांक जावं प्रायवंत या पिडेस्त आवय बापायंक, आमच्याच पतीक वा पत्नीक, भावांक वा भयणींक, थोडे फावटी आमच्या भुरग्यांक सयत कश्टार घालता न्हय. हे घडये सोमया लागीं बोगसाणें मागया आनी ताची देख आमी घेतल्या म्हूण ताका बास्तिवया. मोगाळा जेजू, आमकां हेरांनी कश्टितना आमी खालतेपणान आनी तुज्या मोगा पासत ते कस सोसून व्हरूंक आमकां कृपा दी. हेरांय म्हजे बरीस म्हूण लेखून तांचो गरजो समजून तांचे सांगाता मोगान जियोंक आमकां फावो कर. सोमया काकूळ आमची कर, सदैव माये जेजूचे गीत संको 2. मोजो शिसांच्या कुशी व्हरताय गे करीस तुजो पाटलाव कर मोजो आसात माटी कोल्या घोंटे सुकन्या पुन्हा म्हाका सुवा वस्ती करच्या मोजो शिसांच्या खुशी व्हरताय गे करीस तुजो पाटलाव कर मोजो कोण आपलो जीव आशेता निजाम सांडटा आपल्या त्यागा वरवीं सगळें जिखता मोजो शिसांच्या खुशी व्हरताय गे करीस तुजो पाटलाव कर मोजो. तिसरेंच दिसांव जेजू पयले फावटी कुर्सपंदा पडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ए सोम्या जेजू क्रिस्ता. नियाळ ए मनशा तुज्या तारोकाक जो या घडये भरादी कुर्साच्या वजना पंदा चिरडोन दुखीन वळवळटा. शिपाय ताका केणटात, अपमान करतात, थिंपी उडयतात, मारतात आनी बडयतात. ताची बिरमोत पावचो कोणूच ना. तरी देवाचेर तो बरवसता, तो उठता आनी परत तो भरादी कुरीस घेवन कालवारेची वाट समकता. मनशा कुळाक तारान जोडून दिवंक आयिल्लो जेजू आपुणूच अस्कज जावन कुर्सापंदा पडला. तें पळोवन म्हाका आनी तुका हुस्की आमचो सोडवणदार म्हूण दुबाव येता जावंक पुरो. आमच्या जिवितांती आमी हेरांक थोडे फावटी अशें जोगता न्हय वे. आमचीं भुरगीं परिक्षेन फेल जातना तांकां खेणटा. आमचो पती या पतीन तांच्या कामान चलवतना तांकां दुर्सता. आमची आवय बापूय पिडेन पडटना आमी तांचेर भरवसो सणटा. ऑफिसांत, इस्कोलांनी, अस्पत्र्यांनी या हेर वावराच्या जाग्यांनी आमचे ताबेन आसल्ल्यांक आमी दनसिता. तांकां उत्तेजन दिवच्या बदलाक तांकां तिरस्कार करता आनी तांचो फुडार भोंगयता. साबार फावटी त्या शिपायां परी निश्ठूर जाता आनी कश्टतेल्यांक उतरांनी सयत बुजोवन दिवंक फाटीं सरता. कसलें पात्रा सारकें काळीज आमचें. मोगाळा जेजू,
जर आमचे थंय जावं तुजे थंय या पेल्या थंय कसलोच दुबाव आसा जाल्यार ह्या घडये तो तूं पयस कर. तुजेर बरो वचोन पेल्या थंय उदार जावंक आमकां शिकय. तांच्या कश्टांच्या वेळार तांकां बुजवण दिवंक, तांकां कुमोग करूंक गज आसचें धैर्य आनी उदार काळीज आमचे थंय रचून दी. सोम्या काकुळतमची कर. सुम्या ककुळतमची कर. सदैव सदैव माये माये मागता उपकार कसोय गाय म्हज्या कळसार कुर्सार कुर्सार मेल्ल्या मेल्ल्या जेजूचे. गीत संको 5. रोडूंक मेळ्या आमी सोमेस्त आपले मोरी आमकां पळयता. येवन रड्या तिच्या सांगाता जेजू मोकर सारूम कळता. नांगी तुमचे कडे दुका दुस्मानचे द्वानिंदा करता. कितलो सोसनी कष्टान दगता जेजू मोकर सारूम कळता. साताची उतरां मोगाची हेर वेळो गोस मागणे करता. काकूत कर म्हणून मनशांची जेजू मोकर सारूम कळता. दोळ्यांक दांपान पडून येता मायेचेर दीस व्हरूंक सोदता. घडी पावतास मस्तक बागावन जेजू मोकर सारूम कळता. चवथेंच दिसा जेजू आपल्या दुखेस्त मायेक भेटता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ए सुम्या जेजू क्रिस्ता. नियाळ ये मनशा त्या कालवारीर ती दुखाभरीत भेट आवयची आनी पुताची. कितें भोगलें ना जावयेत दोगांयकी. दोगांयची काळजां बेसा जालीं तें तूं नियाळ. एके कुशेन आपणाचो निरापराधी पूत कैद्या बरी कुर्साच्या मरणाक बली जाता तें पळोवन मरी कळवळटा. आनी एके कुशीन आपणाची मोगाची आवय आपणान कश्टोवचें पळोवन दुखीन कळवळटा. तें पळोवन जेजू मोतींतच रडटा तरी ती एकामेकाचेर भरवसतात. मोरी बिलकूल आपलो भावार्थ सांडिना. पुताक ती सांगात दिता आनी जेजूय आपल्या आवयक दुरसाना. आमच्या जिवितांत असल्या सन्निवेशांनी आमी कितें करता? भुरग्यांतावन आमकां अपकीर्त भोगूंक मेळ्ळी जाल्यार तांकां घरांतलें भायर घालता. आमी वाडोवन बऱ्या कामाक पावुल्ल्या वेळार आमच्या आवय बापायक विसरता. आमी वोटपणान जियेता. तांच्या दिसपडत्या ग्रासाक तांकां कुमोग सयत दिना. थोडे फावटी तांकां आसऱ्यांनी दवरता आनी आमी मजा मारता. कसलें अनुपकारी काळीज आमचें. आमच्या मोगाच्या मनशांतच आमी असले अनुपकारपण दाखयता जाल्यार हेरांतय आमी कितले निश्ठूर जावचें ना. हे घडये सर्व आमच्यो सुखी मोती हाडया आनी जेजू लागचें बोगसाणें मागया. मोगाळा जेजू, तुजे माये मोरयेक सदांच तुवें मान दिलोय. तुज्या मरणाच्या घडये सयत तिका तुवें एकसुरें सांडूंक नाय. आमच्या आवय बापायक आनी तांच्या जाग्यार आसत्या सर्व आमच्या वडिलांक आमी गौरव दिवंक आमकां शिकय.
ती उतर प्रायेक पावुल्ल्या वेळार या ती पिडेस्त आसतना तांची फावो ती जतन घेवंक आमकां बरें मोन दी. मोरये आमचे मोगाळी माये, जशें तुवें जेजुतें आपणाचो अखंड भरवोसो दवरलोय तशेंच आमी जेजुतें भरवोसोन जियोंक आमकां कुमोग कर. सोम्या काकुळदमची कर. सुमिया ककुळ तमची कर. सदैव माये मागता उपकार कसोय गाय म्हज्या काळजान कुर्सार मल्ल्या जेजूचे. गीत संको 3. चिणयेंतल्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी भरता तुका, दुखांनी सुख रसलो तुसू सांबाळता सदा. चंचल जायनाका, कंगाल जायनाका, आसलो पंत पर्यंत लागींच हांव तुज्या. चंचल जायनाका, कंगाल जायनाका, आसलो पंत पर्यंत लागींच हांव तुज्या. तळणेंत सांपतना अंतरांतल्या त्या पासान सावळी ताची दाखयता साकी. चंचल जायनाका, कंगाल जायनाका, आसतलो पंत पर्यंत लागींच हांव तुज्या. 5वें स्तेसांव सिरेनाचो सिमांव जेजू कुरिस्वांव कुमो करता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता. नियाळे मनशा जेजून तुज्या बळवंत सोम्यान कुरिस्वांव कश्टोंचे आनी सिरेन गांवच्या सिमांताच्या कुर्साक कान दिवचो. नियाळ तुज्या सोम्यान मुजे बरी आनी तुजे बरी अस्का जावचें. रायांचो राय जावन आसता ताका एका बलिश्ट झुजारा बरी झुजोन जीक आपणावंक जातें. तरी म्हज्या आनी तुज्या वयल्या मोगान एक अस्कत मनीस तो जाता. कसलो विचित्र मोग हो, कसलो अपरिमीत मोग हो, वर्णूंक नजो आसलो. आमचे तें आसा असलो मोग एक गडी बोर नियाळ्या आनी एकलो अस्कत जाताना ताचो कसो फायदो उठोवचो म्हूण हांव पळयता न्ही. पेल्या त्या अस्कतकायेन म्हणजे बरेंपण सोदता न्ही. कसलो स्वार्थी हांव. पेल्या कुमो करूंक गेल्यार म्हाका कितें फणी मेळत गाय म्हणलो मतलबी मनोभाव म्हजो. एक गडी भर मावन रावन जेजू लागीं बोगसाणें मागया. मोगाळा जेजू, तुवें आमचो इतलो मोग केलो गी. तूं मनीस जावन ह्या संवसारी आयलोय. नाजारेच्या कुटुंबान झुजे आनी मोरये संगी सदेपणान तूं जियेलोय. आपूण देवाचो पोत म्हणून कसली सोडविकाय तुवें तुजे जिणेंत ह्या मोरणांत दाखयली ना. हांव एक किरकोळ मनीस तरी आपणाचीच बाडाय उलयता, हंकारान जियेता, दुर्बळ्यांची कश्टतल्यांची निर्लक्ष करता. जेजू म्हाका बक्षी. हांव एक अस्कत मनीस म्हणून कालतपणान मानून घेवन हेरांक कुमो करूंक म्हाका शिकय. सोम्या ककुळ तमची कर. सदैव माये मागता उपकार कसोय गाय म्हज्या काळजान कुर्सार मल्ल्या जेजूचे. गीत संको 7. म्हज्या ल्हाना भावंडा
किते तुमी केले म्हाका तुमी केले हांव भुकेलो तुमी खावंक दिले हांव तानेलो पियेंक दिले भोगा तेरास म्हज्या सर्गीच्या बापाचे म्हज्या ल्हाना भावंडा किते तुमी केले म्हाका तुमी केले हांव पुरको जावन आसता बिडार दिले हांव उक्तो आसता न्हेसोंक दिले भोगा तेरास म्हज्या सर्गीच्या बापाचे म्हज्या ल्हाना भावंडाक किते तुमी केले म्हाका तुमी केले सवें साव वेरोनिका जेजूक तुवालो दिता आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसू मियान जेजू क्रिस्ता नियाळ मनशा गमान आनी रक्तान बुडलेले तुज्या रसनराचें मुखामोळ जेद्वा एक धैर्यादीक स्त्रियेन वेरोनिकान कणवळयेन एका तुवाल्यान पुसचें तें दृश्य कितें बुजवण जेजूक मेळ्ळी ना सवेत त्या स्त्रियेच्या मोवाळायद्वारी कितें समाधान ताका मेळ्ळें ना सवेत तिचें धैर्य पळोवन वय खंडीत जावन जेजू तिची दयाळेची करणी पळोवन संतुश्ट जाता आनी भोव उदारपणान तिचो उपकार बावडटा आपलेच मुखामोळ त्या तुवालेचेर तो खंसयता आमचे थंय आसा असलें धैर्य आमचे थंय आसा असली दयाळाय आमचे थंय आसा असलें उदार मोन एका निरपराधीक अपराधी म्हूण वलयतना आमी 7 जाणां आसल्यारी बियान वगे रावता न्हयगी इस्कोलान जर आमच्या मोगाच्या इश्टाक वा इश्टिणेक वायट घडतना आमी बियान इश्टागात सांडता न्हयवे ऑफिसान ह्या हेर वावराच्या जाग्यांनी आमच्या वळखीच्यांक अनावश्यक कश्टितना आमी तांचो बेपर्वो करता न्हयवे फकत आमचें बरेपण आमी चिंता न्हयवे पेल्यान कुमोक केल्ल्या वरवीं आनी कुमोक केल्ल्या वेळार प्रत्युपकार पटोवचें उदार मोन तरी आमचे थंय आसा गी एक घडीभर आमी चिंतून पळोवया मोगळा जेजू आमकां वेरोनिका बरी धैर्यादीक कर पेल्या खातीर वावरूंक आमकां प्रेरण दी जशें वेरोनिकान तिचें दयाळ करणे वरवीं तुजें मोन जिखलें तशेंच आमी पेल्या थंय दयाळ जावन तुजें बेसांव जोडूंक आमकां फावो कर कित्याक तुवें म्हळाय दिल्ल्यान तुमी घेतल्यात बक्षिल्ल्यान तुमकां बक्षणे मेळटलें आनी मेल्ल्यान ससन जिविताक तुमी पावतल्यात सोमिया काकूत आमची कर सोमिया काकूळ तामची कर सदैव माये मागता उपकार कसय गाय म्हज्या काळजांत कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे गीत संको सो देवा ಧ್ಯಾನಿಸುವೆ ನಿನ್ನಯ ಪಾಡು ಶಿಲುಬೆಯ ಮರಣ ಧ್ಯಾನಿಸಿ ಧ್ಯಾನಿಸಿ ನಿಂತಿರುವೆ ದೇವಾ ಧ್ಯಾನಿಸುವೆ
ಗೆತ್ಸೆಮನೆಯೋಳು ರಕ್ತದ ಬೆವರನ್ನು ಸುರಿಸಿದೆ ದೇವ ನನಗಾಗಿ. ದೇವ ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಪ್ರೇಮ, ದೇವ ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಪ್ರೇಮ ಪಡೆದ ನಾನು ಧನ್ಯರು. ಧ್ಯಾನಿಸುವೆ ನಿನ್ನಯ ಪಾಡು ಶಿಲುಬೆಯ ಮರಣ, ಧ್ಯಾನಿಸಿ ಧ್ಯಾನಿಸಿ ನಿಂತಿರುವೆ ದೇವಾ. सतवें दिसांव जेजू दुसरे फावटी कुर्सा पोंदा पडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ए सोम्या जेजू क्रिस्ता. नियाळ ए मनशा, तुज्या सडवंदराचें दुसरें पडणें त्या भरादी कुर्सा पोंदा आनी धूप पाव तुवें परत आनी परत केल्ल्या सुखींचो. ह्या तुज्या निर्लक्ष्या वरवीं जेदवान तूं वयर वयर पाताक आदारताय तेदवान जेजू त्या कुर्सा पोंदा पडटा आनी ओळवळटा. तो जडायेचो कुरीस ताचें नित्राण घयल्ले कुडी वयर हें पावनांतल्याक शिपायांचे मार. तरी पूण जेजू हें कसलेंच गणने करिना. भोव कालतेपणान आनी अदीक ओडा मोगान परत आपलो कुरीस घेवन मुखार वेता. त्या कुर्सार मोर्चाक म्हजे आनी तुजे पसत. कितले फावटी तूं पाताक आदारताय आनी केदाळा तूं पाताक सांडतलोय. पाताक तुका सवयेचें जालां न्ही आनी कुमसारी सवयेचें म्हणयेत. निर्धार तो एके घडयेक मात्र. एकेच घडयेन सगळें विसरताय आनी पथकान पडताय. तुज्या रसनाराक तूं अपमान करताय. ताणें तुजे थंय दाखयल्ल्या ओर्थ्या मोगाक अणकपरी तूं जाताय. केदाळा तर तूं बदलताय. मोरणाचे घडयेकी मोर्न तरी एका सोरा बरी येतलें तर ह्या घडये तूं निचेव कर. पातकाक पाट कर आनी ससान जिविताक तूं पावतलोय. मोगळा जेजू, तुज्या ह्या पडण्याद्वारी तूं म्हाका हांवें पातकाच्या सवयेर पडनाशें जागयताय. जेजू, म्हजी जिणी हांवें जतनेन जिवंक कृपा दी. तवळ तवळ म्हजी जडती कर. खरें कुमसार जावन सवयेचीं पातकां सांडून तुजो चड आनी चड मोग करूंक आनी तुजे बरी जावंक म्हाका कृपा दी. सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. सदैव माये मागता उपकार कसय गाय म्हज्या कळसान कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. गीत संको 9. हो संसार तुका सांडीत रे हांव सांडचो ना तुका. हर मनीस तुका करीतना तरी अनातूनय म्हाका. आवयचे कुशींत आसतना हांवें तुका विसला. हाताचेर या म्हज्या तुजें नांव लेखलां. नांव तुजें लेखलां. हो संसार तुका सांडीत रे हांव सांडचो ना तुका. हर मनीस तुका करीतना तरी अनातूनय म्हाका. 8वें स्तेसांव जेजू जेरुसलेमाच्या स्त्रियांक बुसयता.
आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेसू क्रिस्ता. नियाळ ए मनशा, जेजून जेरुसलमाच्या स्त्रियांक पाठोवची बुजवण. जर मरणाच्या तणेर आसो जेजू तांकां बुजयता तर तांचो अपराध केदो व्हरतो. तांणीच ताका मरणाक बली केला म्हूण न्हय. तूं तरी कोणाच्या मरणाक कारण जालाय तर तुजो गुन्यांव तूं वळखून घे. हें तुका चड बऱ्याचें जावं पावतलें. जर आनीकी तूं आपणाचें खोटेंपण लिपोवंक पळयताय नाश जावन वेतलोय. कित्याक देव तुजे विशीं सर्व जाणा. काळोखाच्या कुडांत तुवें आदरलेलें खोटेपण सयत तो पळयता. तर फुड कर तुज्या बुजवंदराक आनी माफ माग. तुज्या पातकांचे बोगसांनी तूं झरतलोय. हीच ती आयन वेळ. होच तो निर्मिल्लो काळ. पाताक रड आनी चिनी बदल ना तर नाश जावन वेतलोय. म्हज्या मोगाळ बुजवंदरा, पातकान पडून रडतल्या म्हाका बुजय. म्हजी बिरमोत पाव. ही म्हजी दुकां जावनी फकत कणवळ्याची बागार म्हज्या परिवर्तनाची. कित्याक तुवेंच म्हळाय, म्हजे पासत तुमी रडनाकात, बागा रडात तुमचे पासत आनी तुमच्या भुरग्यां पासत. कालतेपणान आनी खऱ्या काळजान पाताक रडूंक आनी तुजें तें परतूंक म्हाका कृपा दी. मोगाळा मेस्त्री, जा तूं म्हजो आदार आनी म्हजो बरवसो. सुम्या काकूत आमची कर. सदैव मये मागता उपकार खंयसय गाय म्हज्या काळजा कुर्सार मेल्या जेजूचे. गीत संको 7-8 जिणेंतल्या कश्टा वेळा दोळ्यांनी भरता दुखां. दुखांनी सूख रसलो कसो सांबाळटा सदा. चंचल जायनाका, कंगाल जायनाका. आस्तलो पोंत पर्यंत लागींच हांव तुज्या. चंचल जायनाका, कंगाल जायनाका. आस्तलो पोंत पर्यंत लागींच हांव तुज्या. नवें स्तेसांव जेजू तिसरे फावटी खुर्सा पंदा पडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता. नियाळ ए अनुपकारी मनशा, तुज्या सुडवंदराचें तिसरें पडणें त्या भारादी खुर्सा पंदा. तरी तुका कितेंच भोगना, लज दिसना, खंत भोगना, दूख बेजाराई भोगना. खंयसर तूं पावलाय त्या शिपायां परी तूंय निश्ठूर जालाय. एक घडीभर चिंतून पळय. चीत दिवन जेजू तुका कितें सांगता तें आयक. इश्टा, हांव पडलां तें खरें, पूण हांव अस्कत न्हय. तुका अस्कत्याक जैत लाबोवच्या पासत हांव उरतां. म्हजो खुरीस घेतां आनी मुखार सरतां. म्हज्या फाटल्यान तूं ये. तुवें पडनाशें हांव तुका सदां काळ राखतलो. हा कसली भरवशाची उतरां. खंडीत भावा भयणी, जेजू संगी तूं समकताय जाल्यार, ताचो लागशिल्ल्यान पाटलाव करताय जाल्यार तूं केदेंकच पडचो नाय. तूं जिखतलोय. तर निचेव कर ह्या घडये. जेजूचो सांगात तूं आशेतलोय
न्हय सैतानाचो भावार्थ तुजो घट कर. तुका तळणी आयिल्ल्या वेळार तोच तुका राखतलो आनी सांबाळतलो. मोगाळा जेजू, कितलेशे फावटी तळणी आयिल्ल्या वेळार हांव तुजे विरोध वचून पातकांत पडलो, तरी तुवें म्हाका बक्षिलोय. आज तावन पातां कंटाळूंक म्हाका शिकय. तुका अपमान करूंक हांव केदींकच तयार ना जेजू, कित्याक हांव तुजो मस्त मोग करतां. म्हाका पाव जेजू, म्हाका उठय. सदांच तुज्या मोगान जियोंक म्हाका फावो कर. सोम्या काकुळतामची कर. गीत संको 4. ಮುಂದೆ ಹೋಗುವೆನು ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನೊಂದಿಗೆ, ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ. ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ. ಹಿಂಸೆ ಸಂಕಟ ಬಂದಾಗ್ಯೂ ಸಂತೋಷದಿ ಹೋಗುವೆನು. ಹಿಂಸೆ ಸಂಕಟ ಬಂದಾಗ್ಯೂ ಸಂತೋಷದಿ ಹೋಗುವೆನು. ನನ್ನ ಶಿಲುಬೆಯನ್ನು ಹೊತ್ತು ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ. ನನ್ನ ಶಿಲುಬೆಯನ್ನು ಹೊತ್ತು ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ. ಮುಂದೆ ಹೋಗುವೆನು ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನೊಂದಿಗೆ, ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ. ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ तनक. दावेंच ते साव जेजूचे आंग वस्तूर काण ताका विणगो करतात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता. नियाळ ये मनशा तुज्या रसनाराक जो आंगार कितेंच वस्तूर नासतना विणगोस उबो आसा तो. कितें लज ताका भोगली ना जावयेत, कितें दूख ताका भोगले ना जावयेत. आपल्या आवयन आपणा खातीर मोगान शिवुल्लो तो दोगलो ते शिपाई वोवन काडटा आसतना तरी तो मावन सांबाळटा. एका शब्दान त्या शिपायांक ताणें नास करयेतें. थंयसर आशिल्ल्या सोमेस्तांक कुर्डे करयेतें आशिल्लें आनी आपणाचो मान राखयेतें आसुल्लो. पूण तो हेरांचो मान राखोवंक पेसाडटा. अशें ताचो मान तो संपूर्ण तरान पाटी जोडूंक घेता, जेदवां बाप ताका जिवंत उठयता आनी महिमेवोन करता. आज एक सत हांवें समजजय मोगाळ भावा आनी भयणी. हेरांक बरें केल्ल्यांत म्हाका बरेंपण लाभतलें. हेरांचो मान गौरव राखिल्ल्यांत म्हजो मान आनी गौरव सडटलो. हें करूंक आमी तयार आसाव जाल्यार त्याच जेजू मुखार आमी सरपडया आनी ताचें बोगसाणें मागया. आमी हेरांचो मान काडिल्ल्या खातीर ताचे लागचें बोगसाणें मागया आनी हे घडये निचेव करया की आमी सदांच हेरांक बरें करूंक पेसाडतेल्या आनी हेरांचें बरेंपण आशेतेल्या. मोगाळ जेजू, तुका विणगो करून तुजो अपमान केल्ल्या शिपायांक आनी सुदेव लोकांक तुवें बक्षिल्लोय मात्र न्हय, तुज्या महिमेंत
ससाण जिवितांत तांकां वांटो दिलोय. दीग म्हाका कुरपा हांवें तुजे बरी जावच्याक आनी ससाण जिवीत जोडच्याक. सोम्या काकुळट आमची कर. सदैव माये मागता उपकार कसंय गाय म्हज्या काळजान कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. गीत नंबर 10. शिगुणांचे वटेन सोम्या म्हाका सलय, कुरपे देण्यान तुज्या आत्मो मोजो नेटय. बेसांव घालून तुजे सदांच म्हाका वागय, शेळें काळीजे मोगान तुज्या पेटय. कश्टांत हांव आसतना जामोजो आदार, पळय म्हजें करतना दयेन म्हाका तूं राय. कश्टांत हांव आसतना जामोजो आदार, पळय म्हजें करतना दयेन म्हाका तूं राय. शिगुणांचे वाटेन सोम्या म्हाका सलय, कुरपे देण्यान तुज्या आत्मो मोजो नेटय. बेसांव घालून तुजे सदांच म्हाका वागय, शेळें काळीजे मोगान तुज्या पेटय. 11वें स्तेसांव जेजू कुर्सार खेळायतात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ए सोम्या जेजू क्रिस्ता. तुज्या भगवंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. नियाळ ए मनशा, त्या निश्ठूर शिपायांनी जेजूचे हात पाय ओड त्या कुर्सा किळावचें तें क्रूर दृश्य कसलें आक्रम हें. कसली कठिनाय, कसली दूख जेजू भोगता. तरी सोस्ता मौनपणी म्हज्या आनी तुज्या पातकाचें फारीकपण दिवचें पसत. म्हाका आनी तुका सडवून लाबोवचें पसत. आम्हा समेस्तांक ससान जिवीत जोडून दिवचें पसत. केदो वरतो मोग तसो. हांव कितें करतां? म्हज्या कुडीच्या आशेक वळख जावन कितें पितीसपणां हांव आदारतां. खोटेपणान लोळटां तरी लज म्हाका भगना. म्हज्या कुडीचो पोस करूंक घोळटां आनी आत्मो होगडायतां. म्हजी कूड सुरंगारावंक पळयतां आनी सैतानाच्या बुलोवण्याक वळख जाता. हांव आजून नेनारी. नेनांगी हांव त्या एमकोंडाच्या उज्याची शिक्षा. नेनांगी हांव त्या ग्रेस्त मनशान तो उजो सोसूंक जायनासता अब्राहमाक मारिल्ली बोब. तर कित्याक असली अलक्षा? कित्याक पसत असली घळाय? आजच हेच घडयेतावन हांव म्हजी कूड दंडयतलो आनी म्हजो आत्मो बचाव करतलो म्हूण निश्चय करया. जेजू मोगळा म्हाका बक्षी. तुज्या उतरांचें गणने करिनासतना फोटभर जेवन खावन पियोवन न्हेसोवन खोटेपणांत लोळोवन म्हजी कूड मेळयल्ल्या आनी हें पवित्रत्मेचें तेंपल हांवें बस्ट केल्ल्या पसत. म्हज्या पवित्रये मरिफात तुजी कूड जावन आसच्या तुज्या पवित्र सभेक राखून व्हरूंक म्हाका कृपा दी. सोम्या काकुळटामची कर. सोम्या काकुळटामची कर. सदैव माये मागता उपकार कनसे गाय म्हज्या काळजा कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. नंबर 19. क्रिस्ताचो मोग तो कसो तो आटापसो, विसरूंक कोणाक जाय तो मीत मेर नासलोलो. क्रिस्ताचो मोग तो गावणे तावन कुर्सा पर्यान मोग ताणें केलो. मोगाचो संस्कार ताणें मोगान आमकां दिलो. क्रिस्ताचो मोग तो
सोमी कितलो उदार काकुळटीचे भांडार सर्वांक दिता आदार भोगसूंक सदां तयार रक्ताच्यो सरी वारयल्यो ताणें खुर्सार आमचे पासो दीस रात मागता तो सर्गार क्रिस्ताचो मोग तो 12वें स्तेसांव जेजू कुर्सार मोन पावता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता, कित्या तुज्या भगेवंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. नियाळ हे मनशा जेजू 3 वरां त्या कुर्सार हुमकळोन ताणेन आनी बुकेन ओळवळोन गायांत हांव रगत वारोवन आपल्या मोगाळी माये मुखार निसहायक जावन बापाक अकंताची बोब मारून निमाणें, बापा तुज्या हातान म्हजो आत्मो ओपसून दिता म्हणल्यार उतरां बराबर आपणाचो जीव एका शेळये भाशेन बाली दिल्ली ती कठीण दुखीची घडी. हा क्रूर संतती आपल्या रचणाराक तुवें जीव मारलोय. कसलो कुनिगार तूं? तुवें जल्मानांतलें तर कितलें बरें आशिल्लें. ना मोगाळ भावा आनी भयणी, जेजू तुजें आनी म्हजें बरी कठीण न्ही. तो आमचो मोगाळ सडवणदार. देखून तूं ह्या घडये कंगाल जायनाका. बरवसो दवर ताच्या उतरांचेर. बापा तांकां बक्षी, ते कितें करता तें नेणान. तुजें पातक कितलें गोर जाल्यारी तें तो बक्षिता म्हळ्यार उडाक तर. पूण ताच्या काकुळटीचो फायदो जोडूंक वेशी जाल्यार तो वोगे रावचो ना. देखून पातक साण बरी जेणी जिये ताणें कुर्सार वारायिल्ल्या अमोलीक रक्ताच्या हरएका थंब्या थावन आमचें पतक धुवन काडलां. न्हय पयशान वा भांगारान, बगार ताच्याच रक्तान. हें कुशाल न्हय. तूं हेरां खातीर रगत वारोंक तयार आसाय? तर नियाळ जेजूचो अपरिमीत मोग आनी ताच्या मोगाक पाटी मोग दाखय. म्हज्या जेजू, म्हाका म्हज्या पत्क्याक बक्षी. तुज्या घायांचो, तुज्या पवित्र रक्ताचो, तुज्या कश्टां दुखीचो बेपारवो करून जियेल्या म्हाका बक्षी. जशें तुवें म्हजो मोग केलोय तशें हांवें तुजो मोग करूंक म्हाका शिकय आनी तुज्या मोगा पासत पेल्याचो मोग करूंक म्हाका शिकय. सोम्या काकुळट आमची कर. सोम्या काकुळट आमची कर. सदैव मये मागता उपकार कसंय गाय म्हज्या काळजा कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. गीत नंबर 11. खुर्सा सावळेंत रावतरी विशेव आमकां मेळटा. जावचे सगळे आमच्या बऱ्या थंयसर आमकां कळटा. क्रिस्ता कोळसा आमार कापटलोन धरलाय सोम्या. सरमान होगला पावो तुका आसन जालाय देवा. आसन जालाय देवा. खुर्सा सावळेंत तूं रावता. शांती म्हाका मेळच्या. उसोन आसात गायिल्ले हात हारवन म्हाका धरच्या. क्रिस्ता कोसा आमार कापटलोन धरलाय सोम्या. सरमन होगला फावो तुका आसन जालाय देवा. आसन जालाय देवा. 13वें स्तेसांव जेजूची निर्जीव कूड मोरयेच्या उस्क्यार.
आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसू मिया जेजू क्रिस्ता. सारवी सोडयलाय तुवें सगळो संवसार. नियाळ मनशा मोरयेच्या हातांत आसची ती आपल्या पुताची निर्जीव कूड. नियाळ मायेची दूख आनी अक्लास ते आटे विठे. जर सर्गींत हांव तिका आदार मेळोंक नातलो जाल्यार ती थंयच कसलून पडटी आसली. बावडती स्त्री थी दुखाच्या दर्यान ती बुडोवन आसा तरी सर्वेस्परा आपल्या देवा थंय ती सदांच विश्वासी. म्हज्या पुताक कित्याक वेलें म्हूण हाक बोब ती घालना. ती रडना, विळाप करता जावयेत, रुदान करता जावयेत, पूण देवाक ती बिलकुल दुरसना. केदो व्हरतो भावार्थ दिसो वर्णूंक उतरां मेळनात. आमचे थंय आसा असले विश्वासी मोन एक घडी चिंतून पळोवया. आमचे योजन निर्फळ जाल्ल्या वेळार देवाक आमी पुरपुरताव. अशें कित्याक केलें देवा म्हूण दुरसताव. आमच्या भुरग्यांचो आमकां कठीण हुस्को. आमच्या की सड देव तांचो मोग करता. देवान कितें निर्मिलां तशें जावं म्हूण चिंतिनाव. आमचीच खुशी जावयेत. ताणें इंजिनियर जाय, डॉक्टर जाय, व्हडलो मनीस जाय, मस्त दुडू जमय जाय, मस्त आस आपणाय जाय, हीच आमची आशा. देवा तुजी खुशी जावं म्हणून देवा लागीं मागोंक आजुनी आमी नेनाव. आज मोरये माये तावन देवाच्या कुशेक कल्तिमान घालचे वर्तें लिसांव आमी शिकया. विशेष करून आमच्या भुरग्याच्या जिवितांत आमी लेखा वर्तें मेतेर जायनासतना रावोंक देवा लागीं आदार मागया. मोगळा जेजू आमची खुशी करून आमच्या भुरग्यांच्या सलवणेक कारण जाल्ल्या आमकां तूं बक्षी. देवाच्या राजा खातीर वावरूंक आमच्या भुरग्यांक उत्तेजन दिवंक आमकां उदार मोन दी. मोरये मोगाळे माये जिणयेन तशें मरणांत तुजे बरी खलती जावंक आमकां शिकय. जशें तुवें हें दूख सोंसलें तशें आमी आमच्या जिणयेन आमकां भोगूंक आसलें दूख प्रत्येक तरान आमच्या मोगाचें अंत मरण पावतना आमकां भोगूंक मेळचें दूख देवाच्या मोगा पासत सोंसून ताका विश्वासी रावंक आमकां कुमक कर. सोमया काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार कनसई गाय म्हज्या काळजा कुर्सार मेल्ल्या जेजूचें. गीत नंबर 5 पयलें आनी चवथें. रोड मेल्या आमी समेज आपले मोरी आमकां पळयता. येवन रडया तेच्या सांगाता जेजू मोखर सारूम करता. दोळ्यांक दंपान पडोन येता मायेचेर दिश्ट व्हरूंक सोदता. घडी पावतस मस्तक पागोन जेजू मोखर सारूम करता. 14वें दिसांव जेजूची कूड निकेपितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसू मिया जेजू क्रिस्ता. नियाळ ए मनशा जेजूच्या मरणाची रीत. आरिमतेयेचो जुजे, निकोदेम आनी मोरी माय, मगदलेनाची मोरी
आनी हेर तडयो भगेवोन स्त्रियो दुखाच्या खोंडान पडून बुडोवन जेजूची कूड विशेवाक दवरतात. कसलोच व्हडलो आडंबर ना, दाबाजो ना, कोणेंच होगलिकेची उतरां उलयलीं नात. आपणाचो फोंड सयतना कोल्यांक मांटी आसात, सुकण्यांक घुंटेर आसात, पूण मनशा पुताक माते तेंकूंक सयत सुवात ना म्हणल्यार जेजूच्या उतरांचो नियाळ कर. आमी एके तिरका सुवाते खातीर कितलें झगडटाव. भाबाव, ह्या घोव बायलांनी आस्ते खातीर एकामेका जिवेशी मारले धकले कितलेशे आसात न्ही गी. आखरेक आमी वेचें फोंडाक, तोय आमचो स्वंत न्ही, कित्याक आज सिमेस्त्रांनी सयत जाग्याचो अभाव. तर कित्याक आमी इतले दड्डे. आपणाचें म्हणलें कितेंच नासतना सगळो संवसारच आपणायल्या जेजूची वळख आजून आमी नेनावगी. क्रिस्तांव म्हूण सांगून भोंवचे आमी क्रिस्ताची खुणी करताव मोरनांत सयत. कित्याक आजकाल मोरनांय एक फॅशना भाशेन जाल्यांत. बँड, म्युजीक, होगलिकेचीं उतरां, दबाजो, चड लोक कुडसल्यार मेल्ल्या मनशाची वडविकाय आनीकी सडटा. जेजूच्या मरणाची रीत आनी आमच्या मरणाची रीत हांचे मदें कितलो तफावत आसा तें पळोवया. आमी सादे जावया, मरणांतय आमी सादे जावया आनी बचाव जावया, कित्याक बचावी अदीक गरजेची. मोगाळा मेस्त्री, जिणयेंत तशें मरणांत तूं आमकां वर्तें लिसांव शिकयताय. स्वार्थी जायनाका, पेल्याचो मोग कर, जें कितें आसा तें हेरां लागीं वांटून घे. देवाच्या राजा खातीर वावूर, सरकार दिरवी पुंजाय, संवसारी न्हय म्हूण सांगून तूं आमकां तोवळ तोवळ तिदविताय जाल्यारय आमी तुज्या उतरांची आलाक्षा करताव. आस्ती फाटल्यान दुडवा फाटल्यान धांवताव, झगडताव, सलवताव. आमकां बक्षिदनिया, तुजें उतर आयकून खऱ्या काळजान तुजो पाटलाव करूंक आमकां शिकय. सुमया काकुळत आमची कर. गीत नंबर 18. भागे भरवोसो जेजू मोसो रुखारे काष्ट आनंदासो सर्गा दायचे हांव बाळदेवासो ताच्या रक्तांतून नितळ केलो. हे मोजे गाया मोजी आशा
जेजूची कस्ट नियाळ ह्या घडी आमी दुकान बुडोवन आसां थंय जेजूची बरवशेची उतरां मोतीक हाडया. हांव जावन आसा सत वाट आनी जिवीत. म्हजे सत्पंता कोंकणीस मोरा सोना. वय मोगाळ भावा आनी भयणी, सत वाट आनी जिवीत जावन आसूं जेजू मोरणाचेर जैत व्हरता. तिसऱ्या दिसा जीवन जाता, आमकां ताच्या जिवनपणांत वांटेले करता. आमच्या बरवशाचें कीर तो फांकयता, तर आमी निराश जावचे नाका. पातकाचो बरो म्हज्या माथ्यार आसा म्हूण कांगाल जावचें नाका. आमचे पासून जेजू मेलो. ताणें मरून आमची पदकां बक्षिल्यांत आमकां देवाची भुरगीं केल्या. देवाची भुरगीं जावन आसच्या आमी पाताक सांगया. खोटेपण पयस करया. भावार्थ आमचो घट करया. सदांच मागणी करया. जेजूच्या उतरांचो नियाळ करया. सदां मिसाक येवन जेजूक आमच्या काळजांनी सेवया. थवळ आमकां जेजू बरी जावंक साद जातले. ताची बरी मोग करूंक आमी शिकतेल्या. बोगसूंक आमी मुखार सरतेल्या. कालती आमी जातल्या. देवाचे राजाचे गुट आमकां समजतले. तर जेजूक चड आनी चड लागीं सरया आनी ताचो भोव लागशिल्ल्यान पाटलाव करया आनी खरें क्रिस्तांव जावया. आतां आमी पाप सेवेच्या इराद्याक आमचे बापा नामान बरे महिमा बापा भेटोवया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज जावं. तुजे कुशी सरकार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो त्रास आज खाली आनी आमी आमचे सुखिल्यांक बक्षुका तशें आमची आमकां बोस आनी आमकां धाडणें पडून दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नामान बरे कुप्पेन भरलेले समजुचे सनाता स्त्रियां भितर तूं सुदे आज देव कोण कुशीचेर जेजू. तूं बरे देवाचे माये आम्हा बापयाक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आनी सदां सदां